डिसेंबराक राती अडफळेच्या बर्ज बाय रोमियो लेन या बेकायदो आस्थापनात लागिल्ल्या उज्यांत 25 निरपराध लोकांक मरण आयले। गरजेच्या परवानग्या बगर हो क्लब चलतालो आनी पुरायपणान बेकायदेशीर बांदावळीत आशिल्लो। पद्धतशीर भ्रष्टाचाराक लागून एक गुन्यांवकारी चूक जाल्ली अशें स्पश्ट जाता। सिटीजन्स फॉर डेमोक्रेसी ह्या आमच्या संस्थेन आयज भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयाच्या सरन्यायाधीशाकडेन भारतीय संविधानाच्या कलम 32 खाला बेगोबेग न्यायालयीन हस्तक्षेप करचो अशी मागणी करपी औपचारीक याचिका दाखल केल्या। गोंयची आनी 1997 वर्सा उपहार सिनेमा घरांत उजो लागिल्लो हाचे मदीं थेट आनी भिरांकूळ साम्य दिसता। हो फकत एक अपघात न्हय, मनशाचे जिवीत आनी कायद्याकडेन दुर्लक्ष केल्ल्यान निर्माण जाल्ली ही एक मानव निर्मित आपत्ती अशें आमकां दिसता। उपहार सिनेमा घराच्या निवाड्यांतल्यान मेळिल्ले धडे आनी न्यायालयीन आदेश आसून लेगीत सरकार अपेशी थारला। हे याचिकेत अडफळे पंचायत, एनजीपीडीए, उजो पालोवपी दळ, पुलीस आनी सीझेडएमए सयत उण्यांत उणे 12 सरकारी खात्यांमदीं दुर्लक्ष आनी संगनमत जालां ही परिस्थिती पळोवपाक मेळ्ळ्या। फकत 3 अधिकाऱ्यांक बेगोबेग निलंबीत करप हें दोळ्यांक उदक लावपाचें सरकाराचें काम अशें आमकां दिसता। कलम 21 खाला आशिल्ल्या जिविताच्या हक्काचें आनी राज्याच्या घटनात्मक जबाबदाऱ्यांचे गंभीर उल्लंघन जाल्ल्यान सर्वोच्च न्यायालयान दखल घेवची अशी आमी विनवणी केल्या। न्यायालयाच्या देखरेखी खाला एसआयटी वा न्यायीक आयोग बेगोबेग स्थापन करपाचो निर्देश दिवप, नायट क्लब, बार, जुगार अड्डे आनी नेमांचे उल्लंघन करून चलपी रिसॉर्टांच्या सुरक्षा ऑडिट सक्तीचे करप, बेकायदो रितीन चलपी वा सुरक्षा नेमांचे उल्लंघन करपी सगळ्या वेवसायीक सुवातीक बेगोबेग सील करून बंद करपाचे निर्देश दिवचे आनी मरण आयिल्ल्या आनी जखमी जाल्ल्या लोकांच्या कुटुंबाक फावो ती आनी वेळार लुकसाण भरपाय दिवची अशें गोंय राज्याक निर्देश जारी करचे अशें आमी ह्या याचिकेत मागला। सर्वोच्च न्यायालयान केल्ल्या निर्णयाक हस्तक्षेपूच पिडेस्तांच्या कुटुंबाक न्याय मेळोवंक शकता आनी गोंयांत सरकाराच्या आदारान घडपी दुर्घटना आडोवपाक शकता अशें एल्विस गोम्स, रामिरो मास्कारेनास आनी हांव प्रदीप पाडगांवकारान सय केल्ल्या ह्या याचिकेत म्हळां। डिसेंबराक राती अडफळेच्या बर्ज बाय रोमियो लेन या बेकायदो आस्थापनात लागिल्ल्या उज्यांत 25 निरपराध लोकांक मरण आयले। गरजेच्या परवानग्या बगर हो क्लब चलतालो आनी पुरायपणान बेकायदेशीर बांदावळीत आशिल्लो। पद्धतशीर भ्रष्टाचाराक लागून एक गुन्यांवकारी चूक जाल्ली अशें स्पश्ट जाता। सिटीजन्स फॉर डेमोक्रेसी ह्या आमच्या संस्थेन आयज भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयाच्या सरन्यायाधीशाकडेन भारतीय संविधानाच्या कलम 32 खाला बेगोबेग न्यायालयीन हस्तक्षेप करचो अशी मागणी करपी औपचारीक याचिका दाखल केल्या। गोंयची आनी 1997 वर्सा उपहार सिनेमा घरांत उजो लागिल्लो हाचे मदीं थेट आनी भिरांकूळ साम्य दिसता। हो फकत एक अपघात न्हय, मनशाचे जिवीत आनी कायद्याकडेन दुर्लक्ष केल्ल्यान निर्माण जाल्ली ही एक मानव निर्मित आपत्ती अशें आमकां दिसता। उपहार सिनेमा घराच्या निवाड्यांतल्यान मेळिल्ले धडे आनी न्यायालयीन आदेश आसून लेगीत सरकार अपेशी थारला। हे याचिकेत अडफळे पंचायत, एनजीपीडीए, उजो पालोवपी दळ, पुलीस आनी सीझेडएमए सयत उण्यांत उणे 12 सरकारी खात्यांमदीं दुर्लक्ष आनी संगनमत जालां ही परिस्थिती पळोवपाक मेळ्ळ्या। फकत 3 अधिकाऱ्यांक बेगोबेग निलंबीत करप हें दोळ्यांक उदक लावपाचें सरकाराचें काम अशें आमकां दिसता। कलम 21 खाला आशिल्ल्या जिविताच्या हक्काचें आनी राज्याच्या घटनात्मक जबाबदाऱ्यांचे गंभीर उल्लंघन जाल्ल्यान सर्वोच्च न्यायालयान दखल घेवची अशी आमी विनवणी केल्या। न्यायालयाच्या देखरेखी खाला एसआयटी वा न्यायीक आयोग बेगोबेग स्थापन करपाचो निर्देश दिवप, नायट क्लब, बार, जुगार अड्डे आनी नेमांचे उल्लंघन करून चलपी रिसॉर्टांच्या सुरक्षा ऑडिट सक्तीचे करप, बेकायदो रितीन चलपी वा सुरक्षा नेमांचे उल्लंघन करपी सगळ्या वेवसायीक सुवातीक बेगोबेग सील करून बंद करपाचे निर्देश दिवचे आनी मरण आयिल्ल्या आनी जखमी जाल्ल्या लोकांच्या कुटुंबाक फावो ती आनी वेळार लुकसाण भरपाय दिवची अशें गोंय राज्याक निर्देश जारी करचे अशें आमी ह्या याचिकेत मागला।
सर्वोच्च न्यायालयान केल्ल्या निर्णयाक हस्तक्षेपूच पिडेस्तांच्या कुटुंबाक न्याय मेळोवंक शकता आनी गोंयांत सरकाराच्या आदारान घडपी दुर्घटना आडोवपाक शकता अशें एल्विस गोम्स, रामिरो मास्कारेनास आनी हांव प्रदीप पाडगांवकारान सय केल्ल्या ह्या याचिकेंत म्हळां.